चवथीचें खाशेलेपण म्हटल्यार सजावट. कोंगूट बागा हो फुडारलेलो गांव. अशें आसलें तरी ह्या गांवांत आपली परंपरा अजुनूय तिगोवन दवरल्या. चवथ आनी हेर पारंपारीक सणां वेळार हांगचे लोक आपल्या सांस्कृतीक दायजाचें दर्शन घडयतात. पळयात चवथी निमतान केल्ली सजावट. सजावट म्हटल्यार पयली येता ती लायट. वेगवेगळ्या रंगाच्यो लायटी घालून कांय लोक चवथी खातीर सजावट करतात. पूण बागांतली ही आजगांवकर फॅमिली हो समज बदलून दवरतात. लायटी न्हय जाल्यार जाणट्यांनी घालून दिल्लो पांयडो फुडें सांबाळात ही फॅमिली दिवल्यो आनी लांबण दिवे दवरून सजावट करतात. कितल्योश्योच वेगवेगळ्या आकारांच्यो दिवल्यो आनी लांबण दिवे गणपती मुखार दवरून एक वेगळो विचार ह्या फॅमिलीन दवरला. तशेंच माटोळी लेगीत एक खाशेलेपण. हे माटोळेर वट्ट 200 फळां बांदतात. फॅमिलीचो सदस्य चंद्रकांत आजगांवकार ह्या विशीं म्हायती दिली. ही वर्साच्या वर्सा सांस्कृतीक परंपरा हांव करतां आनी हे आपोल कमीत कमी 200 आपोल बांदलेले आहा. फेणे 10-15 फेणे केळेचे, तशेंच हे घड, दुसरे बेड्याचे हे, आनी ह्यो दिवले पळय आहा न्हू, त्यो कमीत कमी 10-15 वर्सां जाली म्हाजे सांस्कृतीक हे चालूच आसता. आनी हांवें कलाकारांसून प्रायज घेतलेलो आहा, प्लस पंचायतीसून प्रायज घेतलेलो आहा. कमी 30 वर्सां जाली म्हाज्या बापायन केल्ल्या उपरांत आमी हे चालूच दवरला. की हीच हीच वर्साच्या वर्सा अशीच म्हाजी माटी, अशीच दिवल्यो आनी हे सगळे मुकूट भांगराचो पासून आसा. कळ्ळें? परत वस्तू भांगराच्यो घातलेल्यो आहा आनी सगळे हे पळय दिवल्यो कश्यो चकाचक केल्ल्यो आहा पळय. दुसरी म्हणटा ती हळदणकर फॅमिली. सच्चीत फोलयांची सजावट सोडून ह्या फॅमिलीन एक वेगळो पर्याय निवडला, तो म्हटल्यार दाळी. हे दाळयेचो आनी पत्रावळ्यांचो वापर करून सजावट केल्या. गोवा 365 खातीर समीप नार्वेकार.